मोगल भावा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक ह्या माडयेच्या दिसाक ह्या मिसाच्या बलिदानान माये मोगाचो येवकार. ह्या वर्सा आमच्या गोंयचो दोन प्रांतांचो वैशव जावन आसा, आमचेशी तूं राव सोमया. ह्या विशयाचेर आमी 9 दीस नियाल करून सान लॉरेन्साच्या फेस्ताची परब 10 तारखेक आमी समोरण केलें. सान लॉरेन्साच्या जिवितान जेजूचें आसणें नासलेलें जाल्यार ताका कोश्ट आनी तोलमोल सोसूंक बोल मेळचें नासलें. ताची गिरेस्तकाय जावन आसली, ताची गरीब पोरजात. हेच गिरेस्तकाय लागून ताका तेलाचे कायलेंत भाजलो आनी मारून उडयलो. आमची गिरेस्तकाय जावन आसा पयशे, भांगार, दोन दौलत आनी हेर संवसाराच्यो वस्तू ज्यो आमकां देवा सर्वशिली पयस पडटात. हे तोरे आमी जेजूक पयस दवरतात. भाग्यवान लॉरेन्साचे मजतीन संवसाराची आशा सोडून आमचे घराले मागण्याचे आनी सेवेचाराचे करूंक जेजूक आमचेशी सदांच दवरूंक आमच्या पासत देवाक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमची मागणी उबारुया. आमी भाग्यवान लॉरेन्स सांगतात आमी वाट चलतल्या. हे 9 दीस कितें आमी भाग्यवान लॉरेन्साचे मजती देवा कडेन मागुया. अशें म्हणलें आसा जेन्ना 9 दीस नोवेना करतात तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमकां पावस जाता. पार्शियल इंडल्जन्सीस आमकां पावस जाता. नोवेनान आमी भाग घेवया आनी देवाताय आमी मागुया. आमच्या भाग्यवानाचे मजतीन जें कितें आमी आवडटा, कितें आमी चिंता, त्या भाग्यान जावन ती आमकां पावसा म्हूण आमी ह्या दिसाक आमी मागुया. आनी जायते फावटी आमी चुकल्या एवढा आमच्या चुकीचे मोगसाऱ्या मागूया. हांव पातकी सोपकड्या देवा आनी तुमकां बाबूनो तुमच्या कार्यां चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटान हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध. ह्या पासत दिसता सांगता सगळ्या गुरुतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबूनो म्हज्या तकली आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी पदवेदा बी आमची काकूर करूं आनी आमची पातकां मोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया. बापा, तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटून भाग्यवान लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विस्वाशी रावन आनी साक्षाचें कोस मरण सोसून मोहिमेवून जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोल दी. आमच्या सोम्यादीच्या पुता जो पवित्र आत्म्या वरवीं जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन ताच्या इतिहासा वयले वाचप. 50व्या दिसाचे पदवे सुमयार
पेद्रू त्या इकरा बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. कुर्सर मारलो, त्याच जेजूक देवान विस्वोर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्या घराण्याक ठीकपणान जाणां जावचें. ही उतरां आयकली ताका व्हड खोत भोगली. आनी पेद्रू आनी हेरां दोन दुतांक तांणी म्हणलें, भावानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकाचें बोगसणें जोडूंक जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या समेस्ता खातीर आमचो सोरेस्पोर देव आपणाशी आपोवन आटवल्या कितल्याय खातीर. जायतें हेर सांगून ताणें आपली गवायकी दिली आनी तांकां उलो केलो. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3,000 लोक तांचे जोम्यान भितर सरलो. ती दोन दिसांची शिकवण घेवंक भावपणाचो एकचार सांबाळूंक आनी उण्याचे म्हणणे आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुकयनासलीं. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. ताजे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. परतून म्हणुया, ताचे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. सगळ्या वेळार सरस्वराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठाचेर आसतली. सरस्वरा सवे म्हजे ओतम्याक वरवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, ताजे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. ताजे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. तकली कोणाक घालूंक तुमकां कधीच पडचें ना. दोतोरान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्वरान जाप दिली आनी सगल्या आघातांतलो ताका निवारलो. जबाब, ताजे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. ताच्या सेवकां भोंवती वेळो घालून सरस्वराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सरस्वत कितलो मोवार गोड. ताचे गोपान आचरो सुट्टात तो मनीस बागी. जबाब, ताचे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगडटल्यात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Por तुमचे सवे आसू. लोका परमणी जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेसू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा शिसा भितरले दोग जाण जेरुसल्यातावन सुमार
11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगळें घडलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खुद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो पूण ताका अल्पना जावं तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें ताणें म्हटलें एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हटलें जेरुसालेमान त्या दिसांनी घडला ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेगार गाय ह्या उतराक तांणी म्हटलें कसली खबर तांणी म्हटलें नाजारेतकार जेजू विशीं घडलां ताची देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोरण्यांनी तोचो उतरांनी पोदवेन बरलोलो प्रवादी तो आसलो आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारून धरून दिलो आनी कुरसार किडायलो इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्यांव इतलेंच न्हय ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले उजवाडचे आदीं ताचे कोणाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना तुय आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन तांणी ताका खबर दिली देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण कोणाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें तो मात दिश्टी पडलो ना तेन्ना तांणी तांकां म्हटलें कितले म्हूण घडये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें कितलेंय सोत मानूंक जड मनाचे मनीस तुमी क्रिस्तान हें सोंसून आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें गाय मागीर मोइजेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितलें शास्त्राचो ओट तांकां सांगूंक लागलो जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमान प्रितीच्या बाबा भयणांनो आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानाचो विशय जावन आसा म्हजे सोमी राव सोमया हो विशय मनान धरून प्रितीच्या बाबा भयणांनो आमचो नियाळ फुडें व्हरुया रिचर्ड नांवाचो एक ल्हानसो भुरगो आसलो अमेरिकेच्या देशान आनी हो भुरगो मौजेन आपलें जिवीत जियेतालो आनी अशेंच ताचें जिवीत तो जियेता आसतना हो भुरगो वाडटा ताची वाड जाता इस्कोलाक वता फकाणां करून खेबाळां मारून हे भाशेन आपले जिविताची जिणी तो जियेता उपरांत कॉलेजीक वता असलेंच जिवीत प्रितीच्या बाबा भयणांनो चालतें जिवीत पूण मौजीचें सगळें वायटवें जिवीत तो जियेतालो सोरो पिवन दुसऱ्यांची खेबाळां करून वायटवी वखदां घेवन दुसऱ्यांचो प्राण घेवन आनी हेंच कितें ताचें जिवीत जाता प्रितीच्या बाबा भयणांनो जायते तरेचें पातकी जिवीत जिवन एका दिसा अशें घडटा वायटवी वखदां घेवंक
तो कोणा लागीं दुडू घेता आनी वखदां घेता आनी हो मनीस ताचे लागीं हे दुडू परत मागता. तूं तर म्हजें दुडू म्हाका परत दिना जाल्यार हांव तुका जिरेशी मारतलो. हें आयकून तो भियेता, घाबरता, कांपता आनी उपरांत चिंतून आपली आवय बापायक फोन करता. तो तांचे चडशी रावनासलो आनी जेन्ना फोन केले उपरांत प्रितीच्या बाबा भयणानो आवय बापूय ताका आपलें एक सांगणें सांगतात आनी हें सांगणें तूं मानून घेता जाल्यार आमी हें दुडू तुका दिवंक तयार आसा. आनी सांगणें जावन आसलें हें, तुवें आमचे बरोबर देव मंदिरांत फिरगोजेन येवंक जाय. आनी सांगणें मानून घेवन हो पूत आपले आवय बापाय सांगता फिरगोजेन वेता. फिरगोजेच्या दारवट्याशी पावता थंयच प्रितीच्या बाबा भयणानो ह्या बाबाच्या दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवूंक लागलीं आनी हो भाव सांगता म्हजे भितर कितें तरी चलतालें. एके भाशेन म्हाका दैवीक अनुभव फावो जातालो आनी तेन्ना सावन हांव म्हजें जिवीत बदलूंक लागता. कित्याक म्हाका रुजू जाता कोण तरी आसा आत्मीक वाटेन जो म्हजो सांबाळ करता. हेंच कितें प्रितीच्या बाबा भयणानो जेन्ना पातकी जिवीत साणून नव्या नवसरणीच्या जिवितान पवित्रतायेच्या जिवितान आमी भितर सरता तेन्ना देव आमच्या जिविताचेर अधिकार घेता. पूण हांवें नियाळ करूंक जाय हांव असल्या जिवितान भितर सरून देवाक मानता तसलें जिवीत जिवूंक राजी जाता म्हणून. आनी तेन्नाच ही आमकां संदी देवाच्या आश्र्याखाल जिवूंक. आनी हेंच कितें प्रितीच्या बाबा भयणानो आदल्या खरारान उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी पळयता. आदाम आनी एवेक देवान आपल्या रूपकारा सारको रचलो आनी देवान सगळें बरेपण आदाम आनी एवेक दिलें आनी एकूच हुकूम घातलो, हें फळ ह्या झाडाचें तुवें खावचें न्हय. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो कितें आमी पळयता मनीस सैमान वचपत मनशाक आस चड देखून आशेच्या बाराकाल हें फळ खावून आदाम आनी एव सकलाक वता आनी जें सगळें देवाचें बडपण तांकां फावो जालेलें तें वगडायतात. पयले सुवातेर देवाचें आसणें, दुसरे सुवातेर प्रितीच्या बाबा भयणानो तांचे दोळे उगडटात. घूट हांगा आसा तांचे दोळे उगडटात. कित्याक लागून प्रितीच्या बाबा भयणानो बाकी जिवितांत ताणें वेण मारली. देखून जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान आमी कितें पळयता ह्या दोगूय दादल्यांचेर क्लिओपासाचेर आनी ताच्या सांगात्याचेर जेजू तांच्या बागा आसलो तरूय कितें तरी तांच्या दोळ्यार आयलें आनी जेजू तांच्या बागा आसा हें सोजमूंक तें पावूंक ना. देवाचें आसणें तांचें सगळें आसलें. कारण तें आपलें जिवीत देवाक दिवन एक बरें जिवीत जिवंक सोदतालें आनी असलेंच जिवीत जियेल्यार तोच आमचो स्वामी, आमचो गुरू आमच्या बागा आसता. हें कितें आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां सोजमूक मेळटा. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो आयच्या ह्या आधुनीक समाजान आमी जेन्ना आमच्याच जिविताचेर नदर मारता तेन्ना असलें भाग आमकां फावो जाता काय? हांव आनी तूं म्हजें जिवीत बदलून म्हजें जिवीत देवाच्या हातान घालून त्याच देवाक म्हज्या बागा रावूंक एक संदी दिता काय? हो प्रश्न दर एका क्रिस्ती बाबडक्यान आपणाकूच विचार करची गरज आसा.
कारण जायते पावटी जेन्ना वादळ मोळ असले परिस्थितीत आमी सांपडटा तेन्ना आमी सजमता देव म्हजे मागणे आयकना, म्हज्या मागण्याक पळोवना. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, असल्याच वेळार देव म्हज्या सांगाता आसता. असलेच घडणे आमी ताका अनुभवूंक पावता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारल्यार आमी कितें पळयता? तोच जिवो देव अदृश्टान पातकान तांच्या सांगाता आसलो आनी तांकांच हो अनुभव दिलो. कोण भाशेन आपूण तुमचो मोग करता तो. जायते पावटी आमी निराशी जाता आनी मागण्यांचे मौन पासून सांडून दिता आनी देवाकूय एके भाशेन पयस दवरता. अशें आमच्या जिवितान घडोवंक जायना, कारण आमची यात्रा ही संवसाराची यात्रा जाल्यार आमकां सासणीक जिविताची यात्रा आसा. एका जिविताचो आमी दार दामतांव जाल्यार दुसऱ्या जिवितान तें दार आमकां उक्तें करूंक ह्याच जिव्या देवाक पदवी आसा. देखून प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी ह्या दिसांनी भाग्यवंत लॉरेन्साचे जिविताचे नियाळ करतल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर. आनी ह्या दिसांनी ही आत्मीक तयारी करता आसतना प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ताचेर इल्लो भर घालुया, कारण तो आमचे पिळगजेचो पात्रोन. ताच्या विणुनीच्या मागण्यान आमकां जाय तें बरेंपण फावो जाता. जेन्ना भाग्यवंत लॉरेन्साक एक संदी मेळ्ळी, कोणाक ताणें साथ दिवची ती. ताका 2 वस्तू आसल्यो. सगळें दान त्या राजाच्या हातान घालून आनी एके भाशेन त्या राजा मुखार व्हड जावन. पूण होच भाग्यवंत सगळें विकता, गरिबांक दिता आनी देवाचे नदरे मुखार एके भाशेन ग्रेस्त जाता. हेंच कितें करची प्रितीच्या बाबा भयणांनो गरजेचें. जें ताणें केलें तें एक व्हड काम, पूण आमकांय ताच्याच भाशेन ताच्याच जिविता सारक्यो ल्हान ल्हान संद्यो मेळटात आमच्या चालत्या जिवितान. जावं घरान हांव भोगसूंक तयार आसा काय, जावं हांव म्हज्या शेजार समाऱ्या लागीं उलयना, हांव राजी आसा काय संदी करूंक. जायते पावटी निराशी जाल्ल्या काळजान हांव बुजवण दिवंक तयार आसा काय. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हेंच कितें केल्यार त्याच जिव्या देवाचो जो अनुभव भाग्यवंत लॉरेन्साक फावो जाल्लो तो म्हाका आनी तुमकां आनी समेस्तांक भोगूंक मेळटलो. आमी क्रिस्तांव म्हणटोच क्रिस्ता सवे आमी जियेता. आनी ही संदी प्रितीच्या बाबा भयणांनो आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां फावो जाल्या. हे अनुभव आमी फाटीं उरता, आमी नियाळ करिना, कारण आमच्याय दोळ्याचेर साय मांडलेली आसा. आनी जो कोण अनुभवता आपल्या जिविताचेर नियाळ करता ताका ही सजमणी मेवता. तोच जिवो देव म्हज्याय जिवितान भितर सरला, म्हज्या भागाची येता. बावतिजमा दिसा, पिरावणे संस्कारा दिसा आनी सगळ्या साक्रामेंटा उदेशी म्हजो संबंद म्हज्या जिव्या देवाताय खोल जाता. पूण ही संदी जायते पावटी घेवंक आमी फाटीं उरल्या. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ह्यो ल्हान ल्हान संदेचो फायदो काडून भाग्यवंत लॉरेन्सा भाशेन आमच्या देवाच्या फुड्यान एक तीरपण आसलेलो बाबाक घट करूंक आनी देवाचे नदरे मुखार तोच मान आनी तोच इनाम जोडूंक आमी प्रयत्न करुया. आनी कृपा किरीकपणीन त्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान जोडून घेवया. तोच जिवो देव ह्या वेळीर येतलो. तर हीच कृपा आमकांय दी म्हूण खतखत्यान मागुया.
सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो कांय मागणी भाग्यून तुजे मसतीन देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या खातीर मागुया. जशे तरेन सान लॉरेन्स आपल्या जिवितांत देवाची खोशी करूंक वावुरलो आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जायते ओन वावरत्यांक सर्गीचो रस्तो दाखयलो, तेच भाशेन आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूचें आसणें बघून आपलें जिवीत एके देखीवंत करूंक तांकां देवान दिल्ले बळ आनी कृपा मागुया. आमचे राजकारभार चलयतल्या खातीर मागुया. आपल्याक दिल्ल्या सेवे चाकरेचें काम देवाक जाय तशें मांडून हाडून आनी एक मोगाचो तशेंच एकवटाचो संवसार घडोवंक वावरूंक सान लॉरेन्साचे मजतीन देवा लागीं मागुया. आमच्या गांवच्या पासत आनी कोफराऱ्याच्या वांगड्या खातीर मागुया. सगळीं आमी एकामेकाच्या मोगान लासूं आनी गरिबांची घडटा ते भाशेन सेवा करूंक उदार मोनाची जावं सान लॉरेन्साच्या मजतीन जेजूचेर आमचो भाव घट करून देवा लागीं मागुया. आमचे कांय हाजीर आसलेले आनी आमचे पासत हे मीस भेटयतले फादर आर्नेल आनी फादर सॅनी खातीर मागुया. आपल्याचो खासगी वेळ सॅक्रिफायस करून आमचे पासत मागोवंक आमचे फिरगोजेक ते येयल्या. ह्या तांच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण सान लॉरेन्साच्या मजतीन देवा लागीं मागुया. समस्ता खातीर आनी कोरोना पिडेक सांपडलेल्या खातीर मागुया. देवान आमकां सगळ्यांक राखून दवरूं आनी जी कोण कोरोना पिडेक सांपडलेली आसात तांकां कुडीची आनी वतनाची घोटाय मेळून ती बेगीनूच बरी जावं म्हूण सान लॉरेन्साच्या मजतीन देवा लागीं मागुया. ओगेपणान आमची खाजगी मागणी आमी बापाक उबारया. दोन सर्गीच्या बापा भाग्यन लॉरेन्साचे मजतीन ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमचे आवडी, आमचे उस्तेकोती तुज्या हातान घातल्यात ते तूं मानून घे आनी शार दिवपा वय. मागता हांव पयसता आमच्या सोम्या वरवीं. Returning the Lord to Prayer, C24, page 38, C24. Bye.
बापडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोपोद्वेगार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्यान मना मोहिमेन आमच्या आनी आपल्या पवित्रच्या मनाक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यान लोरेस जावन व्हंकलोल्या घोवाच्या कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान परवा करिनासतना रग साक्षाच्या मरणा वरवीं महिमोवंत जालो आनी पवित्र सोबेक सुबापीक दिवंक तो पावलो. हेच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे हासून आमची काळजां बहारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोपोद्वेगार आनी सासणाचे देवा, सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत मारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे करी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. अशें तांचे असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुझे बळ सुपूर्णायेन पोर चलताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती पृथुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापात खरोच तूं पवित्र तोच सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण संवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणून हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावाताचो घट परगो तुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एका शिकले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान दिसता आमी तुजें मरण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आमी ही सोडणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावतले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो गडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादीकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरो वंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलेल्या दर एका बाबा भयणीची काकलूत कर. अदीक करून आमच्या पंत्राया बाबा भयणींचेर तुजो पाट आशिर्वाद घाल. आमच्या किर्गोस्करांचेरूय तुजी कृपा उतय म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती भाग्यवंत धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थान पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वोंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आपल्या शिसान आमचे बापा हे मागणे शिकयलें. जेन्ना हे आमचे बापा हे मागणे म्हणटा आसतना खरीतपणी आमी देवाचो आदार देवाची कृपा मागुया. आमच्या जिवितान सदांच जेजू आमच्या जिवितान रावूं आनी हो जेजू आमी दुसऱ्यांक दिवं. जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान देवाचो आदार आनी कृपा मागून म्हणुया. आमचे बापा सर्तीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवातो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणी पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वराचो वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्था आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोडपातकांतली सटय आनी सोळा कांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशेळ प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं. समेकाक माये मोगान आनी हास्त्या तोंडान क्रिस्ताची शांती आनी वापरू. देवाचे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे केले संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर.
देवाचे आशिल्ले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ते सगळे आमी सहभागी. म्हाका पावना तुज्या काळज आसता म्हाका भलायकी. Jésus Church Valar and Git Prayer 231, page 64, 231. What make communion? मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेग वयतां आनी आत्मच तुका एक वाडटा. तुजे कडसून वेगळो जावन ते दीस म्हाका दिवं नाका. आमीन. Jesus.
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या त्या प्रतिमोगाच्या जेवणा वरवीं बागेन लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कोश्टां आनी हाल उपद्रांक उगड आनी तांच्या गोरसांक पावूंक आमचे हात पांय सुळसुळीत कर. गरिबांचे आनी ओनीद भोगतल्यांचे होग राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या पापासत खोस मरो लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमीन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं आनी पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.